So
काचे तुवे बोले तुझ्या पुताचे गाय आणि आम्ही पण यावर काढले तुझे काकुतीचे दोने काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे तुवे बोले तुझ्या पुताचे गाय आणि आम्ही पण यावर काढले तुझे काकुतीचे दोने काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे तुवे बोले तुझ्या पुताचे गाय आणि आम्ही पण यावर काढले तुझे काकुतीचे दोने काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे तुवे बोले तुझ्या पुताचे गाय आणि आम्ही पण यावर काढले तुझे काकुतीचे दोने काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे तुवे बोले तुझ्या पुताचे गाय आणि आम्ही पण यावर काढले तुझे काकुतीचे दोने काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे तुवे बोले तुझ्या पुताचे गाय आणि आम्ही पण यावर काढले तुझे काकुतीचे दोने काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे तुवे बोले तुझ्या पुताचे गाय आणि आम्ही पण यावर काढले तुझे काकुतीचे दोने काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे तुवे बोले तुझ्या पुताचे गाय आणि आम्ही पण यावर काढले तुझे काकुतीचे दोने
Pace moga ceduve Pole tuja puta cengae Voi garige Kakuti cemai Deva Baba cemoga ceduve Pole tuja puta cengae Kakuti cemai Deva Baba cemoga ceduve Pole tuja puta cengae Baba jamoga ceduve Pole tuja puta cengae Kakuti cemai Deva Baba jamoga ceduve Pole tuja puta cengae Kakuti cemai Deva Baba cemoga ceduve Pole tuja puta cengae Kakuti cemai Deva Baba cemoga ceduve Pole tuja puta cengae Kakuti cemai Deva Baba jamoga ceduve Pole tuja puta cengae Kakuti cemai Deva Baba cemoga ceduve Pole tuja puta cengae So
काकुतीचे एकाकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे तुवे बोले तुझ्या पुताचे गाय आणि आम्ही पाप्यावर काडिके तुझे एकाकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे तुवे बोले तुझ्या पुताचे गाय आणि आम्ही पाप्यावर काडिके तुझे काकुतीचे डोळे एकाकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे तुवे बोले तुझ्या पुताचे गाय आणि आम्ही पाप्यावर काडिके तुझे काकुतीचे डोळे एकाकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे तुवे बोले तुझ्या पुताचे गाय आणि आम्ही पाप्यावर काडिके तुझे काकुतीचे डोळे एकाकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे तुवे बोले तुझ्या पुताचे गाय आणि आम्ही पाप्यावर काडिके तुझे काकुतीचे डोळे एकाकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे तुवे बोले तुझ्या पुताचे गाय आणि आम्ही पाप्यावर काडिके तुझे काकुतीचे डोळे एकाकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे तुवे बोले तुझ्या पुताचे गाय आणि आम्ही पाप्यावर काडिके तुझे काकुतीचे डोळे एकाकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे तुवे बोले तुझ्या पुताचे गाय आणि आम्ही पाप्यावर काडिके तुझे काकुतीचे डोळे ओ नोत बापा आणि भूत आणि स्पिरिट दासत्व सो सोवादे तो सोसाता सोदा सोर्वादा अशसा एकाकुतीचे माये देवा बापाचे मोगाचे दुवे बोले तुझ्या पुताचे गाय आणि आम्ही पाप्यावर काडिके तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे दुवे बोले तुझ्या पुताचे गाय आणि आम्ही
mai Neva Baba che moga che duwe Ole tuja puta che gae Ane aviva yamur karige तुझे काकुती चेतले Kakuti che mai देवा बाबा चमोगा चेतुने बोले तुझा पुता चेतले आने आविवा यामुर कारिगे तुझे काकुती चेतले Kakuti che mai Deva Baba che moga che duwe Ole tuja puta che gae ane aviva yamur karige तुझे काकुती चेतले Kakuti che mai Deva Baba che moga che duwe Ole tuja puta che gae ane aviva yamur karige तुझे काकुती चेतले Kakuti che mai Deva Baba che moga che duwe Ole tuja puta che gae ane aviva yamur karige तुझे काकुती चेतले Kakuti che mai Deva Baba che moga che duwe Ole tuja puta che gae ane aviva yamur karige तुझे काकुती चेतले Kakuti che mai Deva Baba che moga che duwe Ole tuja puta che gae ane aviva yamur karige तुझे काकुती चेतले Kakuti che mai Deva Baba che moga che duwe Ole tuja puta che gae ane aviva yamur karige तुझे काकुती चेतले Oh, no Baba Gani Buddha Ani Spirit Ka Santa So Vadi
सोमल्या गायन करून येता विश्वास धरून येता बाप्पा मुखार येता आत्म्या सोता बाप्पा बोसूंक येता तुका आत्म्या सोता बाप्पा बोसूंक येता तुका Jézus moldén dóru Jézus bukar galu Jézus csitur ravu Bapa mukar jeta Atmja sotan Bapa Bozuk jeta tukar Atmja sotan Bapa Bozuk jeta tukar आयज आमचे मदें फादर वेझल आसा म्हापशेंचो पातकूर आनीक मिसाची भेट आमचे पासत भेटितलो आनी हाची मिसाची मांडावळ करता युक्रिस्टीक मिनिस्टर्स तांचे पासत मागुया आनी तशेंच जॉन आनी शारोन फर्नांडीस हांचे पासत मागुया आनी कालच्या दिसाक आमच्या भावान रेझरक्सांव आनी फातिमान आपलो चवथो 40 आनी 8वो 48 काजरातुरी समारंभला तांचे पासून आमी मागुया बापाचे आनी पुताचे आनीक पवित्रात्म्याचे Amen. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनीक पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सोवें आसूं तुमचे सोवे आसूं मोगाळ भावा भयणीनो सगल्यांक तुमकां देव बरी सांज जावं येता आयच्या नोवेनाचो विशय जावन आसा पवित्र आत्म्याक आपोवंक मागणें आमची दानां संस्कारून जिविताचो उंडो आमकां दिवंक आमचेशी राव जेजून आपल्या शिस्सांक पवित्र आत्मो धाडटलो म्हूण भासावणी केलोली ती शार्ती पावता आनी पवित्र आत्मो देवल्या उपरांत शिसांच्या जिवितान एक खोल नवसोळणी आनी बदलणी दिसून येता देव मोगाळ आनी दयाळ आपल्या मोगान ताणें आमची सोडवण केल्या आनी आपल्या पुताच्या मासा रोगता वरवीं जिविताच्या उंड्या रुपान तो आमकां पोसता तर पवित्र आत्म्याच्या बळान जिविताच्या उंड्या वरवीं आमच्या जिवितान येतल्या कोश्टांक फुडो करूंक आमी जिवाळ आनी उर्बेवून क्रिस्तांवां जावं जेजूक साक्षी दिवं ह्या मिसाच्या समारंभणेंत देवाचो आदार आमकां मागुया आनी आमच्या भयणीन उद्गारलोली कल्पना आमचे नदरे मुखार दवरून आमकां सगल्यांक फळादीक जावचे खातीर आमी पातकी म्हूण ओळखून घेवन आमच्या पातकांचो उगडास करून बोगसाणी आमकां मागुया मोगाळा जेजू मारिया तुजे आनी आमचे सर्गीचे आवयन सदांच देवाचे कुशीक पयलो आनी वयलो जागो दिलो पूण आमी संवसारी वस्तूंनी आनी राटींनी इतलीं गुल जाल्या की ल्हानविकाय कोश त्रास हुस्को असले मारयेचे गूण आपणाक आमी फाटीं रावल्या मान व्हडपण इस्पा भायर गिरेस्तकाय पुंजावप असलेंच आमचें धोरण जालें अशें करून आमी देवाची खुशी करचे बदलेक आमचेच खुशेक उंचलो जागो दिला आमकां बोगोस जेजू सोमया काकुतकर सोम्या काकुतकोर क्रिस्ता काकुतकर क्रिस्ता काकुतकोर सोमया काकुतकर सोम्या काकुतकोर सौर पदवीदार आमची काकलूत करून आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक आमेन प्रार्थुया
सर्वेस्परा देवा, आमच्या कोणवाल्या बापा, आमचे वेली सगलीं विघ्नां पयस कर. अशें ओतम्याक आनी कुडीक कसलीच आडखळ नासतना खुशाल मनान तुजी चाकरी करूंक आमकां कृपा दी. हो उपकार आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजी सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवट चलयता सासणाच्या सासणाक. दोर दुतांच्या इतिहासा वेलें वाचप. 50व्या दिसाच्या उत्सवाचेर सोमयार तीं सगळीं एके सुवातेर जमलोलीं आसलीं. अवचितूच जमजमीत वारो सारको स्वर्गा वेलो एक आवाज आयकूंक आयलो. ह्या आवाजान तीं आसलें तें आख्खें घर भरलें आनी उज्याच्यो कश्यो जिबो तांकां दिश्टी पडल्यो. त्यो फांटल्यो आनी तांचेर एक एकल्याचेर बसल्यो. तीं सगळीं पवित्र आत्म्यान भरलीं आनी आत्म्यान तांकां दिल्लो उलोवपाचो गूण घेवन तीं वेगवेगळ्या भासांनी उलोवंक लागलीं. मोलबा खाला आसलोल्या दर एका राष्ट्रांची भोक्तिवंत जिदेव मनशां जेरुसाल्याक वस्तेक आयिल्लीं आसलीं. हो आवाज आयकून खूब लोक घुस्पावलो. थटाकून आनी अजाप जावन तो लोक म्हणोंक लागलो, ही उलयतात तीं सगळीं गालियेला काळान न्हय. आमच्या मदलो जण एकल्याचे आवय भाशेन तीं उलयतात म्हूण आमी आयकता तें कशें तर. आमी पार्थी, मेदी आनी एलामीत आनी मेसोपोटामियांतलो, जुदेवांतलो आनी कापादोसियांतलो लोक आनी पोर्तुसान आजियेच्या प्रांतान, फ्रिजियेंत आनी पांफिलियेंत, इजिप्तान आनी सिरेना भोंवती आसलोले लिबियेच्या प्रांतान रावपी. आमी रोमा थावनूय आयलो. जिदेव लोक आनी ताची 9 शिसां, त्या भायर क्रेतकारां आनी आरबी. तरी आमी सोमेस्तांनी परगटलीं देवाची श्रेश्ठ कोत्तुपां आयकोता तीं एक एकलो आपल्या खाशा भाशेन आयकोता. हें कशें तीं सगळीं थोटाकलीं आनी सारकींच घुस्पोन एकामेकाक म्हणोंक लागलीं, हें आनी कितें. पूण दुसरीं मस्कऱ्यो करून म्हणटालीं, ही मनशां नवो सोरो पियोन बोरींत लाल जाल्यात. देवाचें उतरें. देवाचे देवाचे उपकार. उपकार. आमचो जबाब जावनी. जाचो आस्कारी जाकोबाचो देव तो मनीस बागी. सगळीं म्हणुया. जाचो जाकोबाचो आस्कारी तो मनीस बागी. सोरेस्पोर सदांच खऱ्या उतरांचो दुमालो भोगतोल्या खातीर तो नीट करता. भुकेल्यांक तो गिरास दिता. कोयद्यांच्यो सांखली सोरेस्पोर तोडून उडयता. जबाब. जाचो आस्कारी जाकोबाचो देव तो मनीस बागी. सोरेस्पोर कुड्ड्यांचे दोळे उगडटा. बागोल्यांक नीट उबी करता. ओरक्यांक राखता. अनाथ भुरग्यांक आनी विधवांक सांबाळटा. जबाब. जाचो आस्कारी जाकोबाचो देव तो मनीस बागी. बऱ्या मनशाची सोरेस्पोर अपुरबाय करता, पूण पातक्यांची पावलां तो घुस्पायता. शिवना जो पिणकेचे पिणकेन तुजो देव तो सोरेस्पोर राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. जबाब. जाचो आस्कारी जाकोबाचो देव तो मनीस बागी. उद्गार. Sobres por azul, Sobres por azul, sobres por azul,
जेजू म्हणटा, हांव दाखवेल तुमी फांटे. जो म्हजें सोवें घेवन रावता आनी जाचें सोवें हांव रावतां तो सुबा फलां दिता. Sorbes borraxon, sorbes borraxon, sorbes borraxon, soy, soy. Sorbes borraxon, sorbes borraxon, sorbes borraxon, soy, soy. सर्वेस्पो तुमचे सोबे हासू तुमचे सोवे आसूं. लोका परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. इतले म्हणसर ते वेताले ते गांवां लागीं पावले आनी तांणी आपूण फुडें वेता अशें करून दाखयलें. पूण तांणी परातून म्हणलें, आमचेशी राव तर सांज जाली आनी तो दीस दारेर पडचो जालो आनी तो तांचे बरी रावूंक गेलो. तांचे सांगाता जेवणाक बसलो तेन्ना ताणें उंडो घेतलो, आशिर्वाद म्हणून तो म्हणलो आनी तांकां दिलो. तेन्ना तांचे दोळे उगडले आनी तांणी ताका वळखलो, पूण तो तांचे दोळ्या मुखावेलो नाच जालो. तेन्ना ताणें एकामेकाक म्हणलें, तो वाटेर उलयतालो आनी पवित्र पुस्तकाचो अर्थ आमकां दितालो तेन्ना आमचें काळीज भितरल्या भितर उलपतालें न्हय. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे. प्रितीच्या भयणी भावांनो, आयज आमचे मुखार विशय दवरला पवित्र आत्म्याक आपोवंक मागणें. एपिक्लेसीस आमची दानां संस्कारून जिविताचो उंडो आमकां दिवंक आमची शिराव. तर एके वाटेन हो विशय आमचे नदरे मुखार दवरून, दुसरे वाटेन हो सेवा दवरून भयणी भावांनो ह्या नोवेनाक ल्हान नियाळ आमी करुया. भाव भयणांनो, लुमेन जेन्सियम चॅप्टर 1 पयलो वर्स हो वातिकान दुसऱ्या डॉक्युमेंटांतलो पयली वड अशें म्हणटा, युकरिस्ट इज अ सोर्स एंड सबमिट ऑफ क्रिस्टियन लायफ. युकरिस्ट इज अ सोर्स एंड सबमिट ऑफ क्रिस्टियन लायफ. मिसाची भेट जावन आसा मुख्य भाग क्रिस्ती जिविताचो. आनी भयणी भावांनो, एकलो म्हजो इश्ट अशें म्हणटा, मिसाची भेट जावन आसा एक व्हडांतलें व्हड मागणें. आनी जेन्ना पाद्री काल्स उबारता, उंडो उबारता, जेजूची कूड आनी जेजूचें रगत उबारता, तेन्ना ज्या वेळार तेन्ना हांव मागणें देवाक उबारतां तें मेळ्ळ्या बगर रावचें ना. तो म्हणूंक लागलो, हांव पिडेंत आसलो आनी म्हजी पिडा बरी जायना आसली. कोणें तरी म्हाका हें सांगलें आनी खऱ्या भावार्थान, खऱ्या विस्वासान ह्या वेळार हांवें म्हजें मागणें देवाक उबारलें. जेन्ना पाद्री ओस्त उबारता आनी काल उबारता, सायबा हें म्हजें पातक्याचें मागणें तुका खुशी जाल्यार म्हाका फावो कर. जेन्ना त्या दिसा पयलेच फावट हांवें हें मागणें म्हजी गरज देवाक उबारली, दुसऱ्या दिसा म्हजी पिकोवणी सुरू जाली. कांय दिसां भितर हांव बरो जालो, पूण त्याच दिसा त्याच मिसांत म्हाका आस वचोन म्हजेच भितर कितें भोगलें, हांव बरो जातलो. म्हजी पिकोवणी तेच घोडयेक सुरू जाली. भयणी भावांनो, मिसाची भेट जावन आसा व्हडांतलें व्हड मागणें. आनीक आयज हे मिसाचे भेटेंतल्या मदल्या भागाक, मुख्य भागाचेर आमी नियाळ करता. भयणी भावांनो, पवित्र आत्मो जेन्ना जेजून सांगलें, हांव तुमकां एक शारोती धाडटलो आनीक तो तुमकां पूर्ण सोत शिकयतलो. जेन्ना जेजून बावतिजम घेतलो, जेजूचेर पारव्याच्या रुप्यान पवित्र आत्मो देवलो आनी पवित्र आत्मो देवल्या उपरांत जेजून आपलें मिसांव सुरू केलें. सगळ्या तेजान पवित्र आत्म्यान बरोवन आपलो वावर ताणें केलो. जेन्ना जेजू गेल्या उपरांत शिसांचेर वयल्या कुडांत मागणें करतना पवित्र आत्मो आयलो आनी पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान बरोवन शिसांनी देवाचें उतर संवसाराच्या शिमा पर्यंत पुरगोट केलें. भयणी भावांनो, आयज जेन्ना दर एक मिसाची भेट आमी समरोंक त्या वेळार सांत जेन्ना
त्या वेळार पवित्र आत्मो यात्नीक दानाचेर मागता. जी दानां आमीच हाडटा, उंडो आनीक सोरो, आनी ती दानां पवित्र आत्म्यान बरोवन आमकां बदलून जेजूची कूड आनीक जेजूचें रगत फावो जाता. भयणी भावनो, आयज जेन्ना पवित्र आत्म्या वरवीं शिसांनी सोगोट केलें आनी त्याच मिसाचे भेटेन पवित्र आत्म्याचे पोदवेन ही दानां जेजूच्या कुडी रोगतान आनीक मासान बदलतात. आयज विचार करची गरज. जेन्ना हांव दर एका मिसांत वांटो घेता, खऱ्यांनीच हो उंडो जेजूची कूड म्हूण हांव सोत मानता काय, हो सोरो जेजूचें रगत म्हणून हांव सोत मानता काय, तें कशें बदलता. इंग्लीश भाशेन द थियरी ऑफ ट्रान्सबस्टन्सिएशन आमी म्हणटा. खिणा भितर हें सुचमून घेवया. भाव भयणानो, एक वस्त कशी आसतली जाल्यार ते वस्तूक एसेन्स म्हणलेलो आसता आनीक एक्सिडंट म्हणलेलें आसता. एक्सिडंट म्हणजे ती वस्त नासतना ती वस्त इस्टॅब्लीश जाता, ती वस्त आसता. एसेन्स म्हणल्यार जी वस्त ती घडटली जाल्यार ते वस्तूची गरज. ते वस्तूक जे एसेन्स आसता तें काडल्या जाल्यार ती वस्त आनीक उरोना. सो एसेन्स आनीक एक्सिडंट, खंयचेय वस्तूक ह्यो दोन भाग आसतात, एसेन्स आनीक एक्सिडंट. आतां ट्रान्सबस्टन्सिएशन म्हणटा आसतना जो उंडो, धवो उंडो आमी गोवाचो हाडटा आनीक भेटयता. बेसांव घातल्या उपरांत, सांज जाल्या उपरांत, पवित्र आत्म्याचे मागणें थंयसर जाल्या उपरांत तो उंडो उरोना. तो जेजूच्या मासा रोगतान बदलता. एक्सिडंट्स, जो धवो उंडो, जो शेप सायज जाची आसा ती आमकां पळोवंक तीच दिसता, पूण जो एसेन्स जो आसता तो जेजूच्या कुडीन बदलता. ह्या खातीर जेन्ना पाद्री कोमुयन्याव दिता तेन्ना पाद्री म्हणटा क्रिस्ताची कूड, आनीक तो म्हणटा आमेन. तूं सोत मानताय ही क्रिस्ताची कूड म्हणून, आनी तूं म्हणटाय होय हांव सोत मानता, आमेन आमचो जबाब जाता. तेच भाशेन सोरो, जो दाकांचो सोरो आमी कालसींत घालता तो उपरांत सोरो उरोना, तो जेजूच्या रोगतान बदलता. द सेम थियरी ऑफ ट्रान्सबस्टन्सिएशन. तो टेस्ट, तो कलर तसोच उरो, पूण तो सोरो उरोना, पूण तें रोगतान बदलता. भाव भयणानो, होच की आमचो बाबाट. हेंच की आयच्या सेवा धर्मांत आमी आयकलां. जरी तर आयच्या पयल्या वाचपांत लोक सोत मानिनासलो, ती खऱ्यांनीच जेजूचो उंडो आनीक सोरो म्हणून थोडीं जाणां मस्कऱ्यो करतालीं. आयज आमी आमकांच विचार करुया, हांवूय ते कॅटेगरींत पडटा काय, मस्कऱ्यो करता काय, वा हांव भावार्थान तें सोत मानता काय, क्रिस्ताची कूड आनी क्रिस्ताचें रगत म्हणून हांव मानून घेता काय. विचार करची गरज. भयणी भावनो, आयच्या शुभ वर्तमानांत जेन्ना जेजू उंडो मोडटालो, शिसांनी जेजूक वळखलो, आनीक जे भियेवन रावलोले तेच भिरांत गेल्या उपरांत, जेजूक अनुभवल्या उपरांत तेच जे राव म्हणटाले तेच जेजूक परगटूंक परत जेरुसाल्याक वेतात. आयज तुवें आनीक हांवें दुबाव विरेत कितल्या मिसाच्या भेटेनी वांटो घेतला. आयज आमी आमकांच विचार करुया, म्हजो भावार कसलो जाला काय, खऱ्यांनीच तो उंडो जेजूचें मांस म्हणून हांव मानून घेता काय, वो तो सोरो जेजूचें रगत म्हणून हांव मानून घेता काय, वो फकत मिसाक येवंक जाय म्हूण येता काय. जर तर तूं असल्या मनांत आयला इश्टा, कसलोच फायदो हे मिसाचे भेटेचो तुका मेवचो ना. तुवें कितलेंय मागलें आनीक तुका कसलीच देवाची कृपा घडयेक मेवची ना. आयज जेन्ना हे सेवा धर्मांत वांटो घेता, पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान बरोवन शिसांनी परगट केलो जेजूक. तुका आनी म्हाका होच पवित्र आत्मो बावतिजमाच्या दिसा मेवला. क्रिजमाच्या दिसा हो पवित्र आत्मो तिरावणे संस्कारा उदेशी आमच्या जिवितांत थीर जाला. आनीक आयज जेन्ना हे मिसाचे भेटेंत वांटो घेता, तोच पवित्र आत्मो आमचें जिवीत जागोवंक, त्याच क्रिस्ताक आमच्या जिवितांतल्यान साक्षी दिवंक तुका आनी म्हाका उलो आसा. तर भयणी भावनो, आयज हे सेवा धर्मांत वांटो घेतना आमच्या जिविताक कितें घेवया. पयले सुवातेर भावार्थ. भयणी भावनो, जेन्ना तूं आनीक हांव
ह्या मिसांत वांटो घेता. जेन्ना सांत जाता त्या वेळार फकाणां करिनाका. हांगासर थंयसर पळोवन तुजो भावार्थ ती बाडी नाका. विस्वासान माग, भावार्थान माग. जेन्ना ती ओस्त वयर काडटात तेन्ना ती काल्स वयर काडटात. तुजें आनीक म्हजें मागणें देवाक उबारुया. जेन्ना तूं भावार्थान तें मागतलो तुका मेवल्या बगर रावचें ना. ह्या खातीर पयले सुवातेर मिसांत वांटो घेताय तेन्ना भावार्थान घे, विस्वासान घे आनी तुजें मागणें देवाक उबार. जे भावार्थान केल्लें मागणें देव केन्नाच विसरना. तर पयले सुवातेर सायबा आमचो भावार्थ वाडय, आमचें मागणें तूं दोयेन आयकून घे. हें तुजें आनीक म्हजें मागणें जावं दी. दुसरे सुवातेर पवित्र आत्मो. भयणी भावनो, पवित्र आत्म्या उदेशी हीं दानां पवित्र जातात आनीक आमी सगलीं पवित्र सभा जी हांगासर एकवटात ती ह्या दानाचेर देवाचो आशिर्वाद मागून ती पवित्र करूंक, ती बदलूंक देवा लागीं मागतात आनीक ती खऱ्यांनीच बदलतात. तर जेन्ना हीं दानां पवित्र आत्म्या उदेशी बदलतात, जो पवित्र आत्मो तुका आनी म्हाका आमच्या बावतिजमाच्या दिसा मेळ्ळा तोय आत्मो सायबा जागोय म्हण मागुया. जे परी ती दानां बदलतात तेच परी आमचेंय जिवीत बदल म्हण मागुया. आनीक दर एका मिसान जेन्ना तूं आनीक हांव वांटो घेता, जे परी तो उलो आनीक सोरो बदलता तेच परी तुजें आनीक म्हजें जिवीत बदलची गरज. ह्या खातीर दुसरे सुवातेर भयणी भावनो, तूं आनीक हांव एक पातकी. तुबा विरेंत आमच्या जिवितांत जायते वायट गूण आसात, वायट आमी करता. जेन्ना तूं एक मिसांत वांटो घेताय इश्टा म्हज्या, तुजी एक वायट संवय त्या उंड्या सोऱ्यांत घाल. ती संवय देवाक उबार आनीक जेन्ना तूं मिसा साकून भायर वेताय एक नवो मनीस जावन वच, एक बरो मनीस जावन वच. पवित्र आत्म्या उदेशी तुजें आनीक म्हजें जिवीत बदलूंक देवा लागीं माग. तर दुसरे सुवातेर भयणी भावनो, ह्या वेळार थोड्यो घडयो आमचे दोळे बंद करुया आनीक एक तरी वायट संवय, एक तरी वायट म्हज्या जिवितांत करता आनीक दिसा दिसपट्टी हांव करतां ती वायट संवय कसलीय ती जावं. गाडयो मारपाची, फोटी मारपाची, दुसऱ्यांच्यो चाळयो करपाची, वायट आयकोपाची, वायट पळेवपाची, कसली एक तरी वायट संवय तुज्या मनांत हाड आनीक आयज ह्या उंड्या सोऱ्या उदेशी देवाक तूं भेटय आनीक तुजें आनीक म्हजें मागणें जावं दी. सायबा, जे परी पवित्र आत्म्या उदेशी दानां बदलतात, जो पवित्र आत्मो म्हजे सवें तुवें म्हाका दिलाय, तेच परी आयज ही वायट संवय ह्या उंड्या सोऱ्यान घालून तुका उबारतना पवित्र आत्म्याचे कृपेन म्हाका एक नवो मनीस कर, एक नवो मनीस कर. हेंच तुजें आनीक म्हजें मागणें ह्या सेवा धर्मांत वांटो घेतना जावं दी. सगलीं उबी रावया आनीक आमच्यो थोड्यो गरजो, आमची मागणी देवाक उबारुया. आमच्या पाप साहेबान याज्ञिकांनी आनी सगळ्या म्हत्वाशांनी मारये भाशेन देवाच्या पवित्र केल्ल्यांक ओळखून जेजूचो परजोड पवित्र सोबेन आनी समाजान शिपडावंक पापाचें बळ तांकां मागुया. दयाल बाबा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आमची आमच्या राजकारभाऱ्यांनी आपलो फायदो पळयनासतना आपले पोरजेची मोगान सेवा करूंक आनी तांच्या बरेपणा खातीर वावरूंक जेजूक आपल्या उतरांनी आनी कोन्यांनी दाखोवंक तांकां बापाची कृपा मागुया. दयाल बाबा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आमची आमचो समाज स्वता नितीचेर बांदून हाडूंक
आमचो सगलो कारबारी नीट वाटेन फुडें व्हरूंक आमकां जोण एकल्याक प्रयत्न जावं देवाचो आदार मागुया. तुझ्या भुरग्याची मागणी आमची काकूत कर. आजच्या मिसाची मांडावळ कोत्तेली युकरिस्टीक मिनिस्टर आनी लिटर्जिकल एनिमेटर सदांच आपल्या जिवितान मागण्यांक पयलो जागो दिवंक आनी मारये भाशेन आमचें जिवीत दुसऱ्यांक मागण्याचो नमुनो जावंक आमकां बापाची कृपा मागुया. तुझ्या भुरग्याची मागणी आमची काकूत कर. आमच्यो आनिकूय गरजो ओगेपणी देवा मुखार घालुया. दोयाल बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आमची काकूत कर. बोदयाळ बापा, आमी तुज्या भुरग्यांनी तुकार आमच्यो थोड्यो गरजो दवरल्यात. तुजी खुशी जाल्यार त्यो आमकां फावो कर म्हूण आमी तुजे लागीं खाल तिकायन मागता. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमची पोळे वळताना निश्कलुकोस दाकारोस. दोयाल बापा, मोइन मोगान ताजे वरवीं आमकां पोस. दोयाल बापा, मोइन मोगान ताजे वरवीं आमकां पोस. Powitótmia Devonie dana amci संस्कारच्या Jezusowe आमचो यो देवा गाचा आवडच्या Jezusowe आमचो यो देवा गाचा आवडच्या. म्हज्या भयणी भावनो, हें म्हजें आनीक तुमचें बलिदान सौर पोदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सोबेच्या देवाक सर्वेस्वर मानून घेवं. प्रार्थया. मोगाळ बापा, ह्या बलिदानान तुज्या पुताच्या कोश्टा मरणाचो संभ्रम आमी चलयता. ही आमची बेटवणी प्रोत्सन जावन मानून घे आनीक आमच्या दिसपट्ट्या जिवितान जेजूच्या कोश्टांनी मोगान वांटो घेवंक आमकां कृपा दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं. तुमचे सगळे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. वयशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सौर पोदवेदारा आनीक सासणाच्या देवा सर्वकारी आनीक सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनीक आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण संभ्रमता. जिव्या बावार्थान ताचें पुनो जिवंतपण परगडटा. धीर बरवशान ताच्या मोहिमेवंत येण्याक अंतरेकता. देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती परगडटा. Don barazzo
Sorves por tu s'organizzano pola tuya soy pova un sorgito soy un sorgito soy Sorves por Angina Vieta Sorves por Angina Vieta Taka soy Taka soy O sorgito soy O sorgito soy बाबा खरोच तूं पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत आपलेच कोशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुटलें हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही मोजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची तेच पोरीं जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुटलें तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्यानी सासनी कोराराचें हें रोगो पातकाचें बोगसोणें मेळच्याक तुमचे हे पासोत आनी सोमेस्त मनशां पासोत तें वारो उतोलें हें म्हज्या उगडासा कोरा बावार्ताचो उगूट पोरगोटुया Somia Jesu आमी व्हडलो खाता आनी एकाच इतले पियेता इतले पावतली तूं वैभवानी सो आमी तुजें मरण पोरगोता बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा की बेतमी शिरवेसालाली तुझे पवित्र सभेचे उडासकोर आणि फ्रांसीस आमचे बागन बापा फिलिप नरी आमचे गोली बापा आणि सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रती मोगान वडय पुलोसवापुडाचो बोरबा सुजर म्हणल्यान ते आमचे बाबा बनीची काकूत कोर तांकां तुजे इस्ताकूत मेळ्ळ्या समेस्तांक तुजे पयसोडीत तुमकां मोळ पळोवंक फावो कर हांगा एकठांय जाल्यार आमच्या सगळ्या बाबनाचेर आशिर्वाद घाल आयज आमी उडास करता जॉन आनी शेरोन तांचे पासत मागुया देवान तांकां बरी भलायकी दिवंक अशें आंगपर मरे देवाचे माये संगाती जी आयज आपलो वाडदीस आपल्या लग्नाचो दीस समोर तांचेर आशिर्वाद घाल म्हणून मागुया
आनी पिडेर आसा ताका देवाची कृपान पेकुणी अशें अंकपार बरें देवाचे माई संगती तिचे पती भाग्यन जुजे भाग्यन दुर्मृता आनी सर्व काडे तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणेच्या सुखान आमकां वांटो दी ताच्या सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता परबीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पोदवेदार बापा सोर वंदन आनीक वैभव तुका सासनाच्या सासना आमच्या सोडवंडराची आज्ञा मनात धरून ताणें शिकयलें प्रार्थन भावार्थान म्हणुया आमच्या बापा सर्गीचा तुझे नाव पवित्र तुझे राज संकायो तुझी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसवटो गिरायस आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची बदकां नकोस आनी आमकां ताणें बुडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या चड वडणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो वशान अंतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सडय आनी सोर आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशी प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनीक रासवट चलयता सासनाच्या सासनाक सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसूं तुमचे सवे आसूं एकामेकाक शांती द्या देवाची शेली संसाराचे पाप काटोले आमची काकूत कोर आमची काकूत कोर देवाची शेली संसाराचे पाप काटोले आमची काकूत कोर आमची काकूत कोर देवाची शेले संसाराचे पाप काटोले आमकां शांती दे आमकां शांती दी ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळी आमी सुभागी सौम्या तेमचे भितर येवचें म्हाका फावना पूण जे एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली Sorki undo Jesun dilo Amka oslo Favonaslo Amco Jesu Jewon zalo Amce admi Buke Paulo Jesu Vigitoje Od moduka ki mugrauta Jesu vigitoje Od moduka ki mugrauta Sorki Jewon Jesu dita
आपले गुणमा समोर पिता देवा मेंढरा आपूण सदा आमा मोशा कावून दिता ये जेसू विगितोये आत्मा तुका केवून रावता ये जेसू विगितोये आत्मा तुका केवून रावता म्हाका देवा मनासलो कुडी कोठाय तो दितालो स्वर्गी उंडो जेसू दिलो आत्म्या कोठाय तो दितलो ये जेसू विगितोये आत्मा तुका केवून रावता ये जेसू विगितोये आत्मा तुका केवून रावता. दयाल देवा सगल्यो रचणेक तूं तुजो मोग दाखयताय संवसारांतल्या वेगवेगळ्या सुवातांचेर करोना व्हायरस पिडेक सांपडल्या खातीर आमचे मागणे दोयन आयकून घे. ही पिडा आयल्या ती बेगीनूच नपयत कर. ही पिडा जाल्ल्यांक पेकोवणी पिडेक सांपडलोल्यांक आनी तांच्या कुटुंबांक फावो ती घोटाय दी. सोदपूस करून वैजांनी हे पिडे आड झुजूंक वासीन सोदून काडलां तें आमकां पेकोवणी हाडूं. पोरजे खातीर फावो तसलीं पावलां मारूंक सरकारी आनी भलायकी अधिकाऱ्यां पासत आमी मागता. हे मागणी आमी करता त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. उबी रावया. प्रार्थूया. कोण वाल्या बापा जेजूच्या कुडी रोगताच्या पवित्र जेवणांत तुवें आमकां दादोशी केल्यां देखून आमी तुका दिन वाचता. ह्या जेवणा वरवीं आमकां फावो जाला तें सोर्गींचें बळ खऱ्या मनान केल्ले चाकरेन आमचे भितर तोगच्याक तुजो मोगाचो आत्मो आमच्या काळजांनी घाल. हो उपकार आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. बसुया. हांव फादर वेजलाक दिन वाचता. आयज आमचे मदें येयलो आनीक देवाचे उतर आमकां पुरगुटले मिसाची भेट भेटुल्या पासत आनीकूय ताका येवंक जाय आसलें पूण दीस आसूंक नात आनी तोय ताकाय बी येवंक जावंक ना पूण दुसरे फावटी तो आमचे मदें येतलो म्हूण ताणें सांगलां. तर आमची भेट कशी ताका एक ल्हानशी आमी ही आमची भेट दितले हांव देवान ताच्या वावराचेर आशिर्वाद घालूंक आमी मागुया. गाडयो मातश्यो ताका. आनी हे दिनवासता मिनिस्टर्स तांणी मिसाची मांडावळ केली तशेंच लिटर्जिकल एनिमेटर्स आनीक आतां मीस जाल्या उपरांत हावजी आनीक गेम्स आमचे यूथ आनी कॅथेकिस्ट तशेंच आयज स्टॉल आसतले महारात्री हांचे कॅन्टीन आसतलें. उबी रावया. सर्वेस्पर तुमचे सोवें आसूं तुमचे सोवे आसूं सोर पोदवेदार देव बाप आनी पूत आनीक पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतेन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार.
Balkak tuwe sondilo, balkak tuwe sondilo, puna dito shitsupra, tu sodaca kwar, tarkaci avoi tuza, tarkaci avoi tuza. Papiaci avoi zali, amka geniva. मग आमचे पासून भोव बागून पेदा साहेबीनी Amka fozauciak ce Jezu Cristan basaila te. प्रार्थुया सर्वेस्पर आमचे बापा आमकां तुज्या भुरग्यांक सदां कुडी आत्म्याची भोवलायकी दी आनी बाग्यो नित्यांक वरमारेचे विनवणेन ह्या जिणांतली दुखांतली आमकां सोडय आनी सासूंचो सोंदूस बगूंक आमकां पावय आमच्या सुमिया तुज्या पुताचे तुजें नांवे देवाचो आदार आमचे सोबे आसूं Maria mai curpeci, cota vinsul moluli. Maria mai Jesuci, Maria mai moci, Maria mai curpeci, cota vinsul moluli. Maria mai Jesuci, Maria mai moci. Butuloktu cenau, kazan moja komtan, mova vorti korsan, chibir moje keroitan, moga chimai moji. Tuce venerita, Maria, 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 Maria.